हय, आमचे नॅशनल गेम्साचे फॉर्मल ओपनिंग सेरेमनी आमचे आदरणीय देशाचे पंतप्रधान श्रीमान नरेंद्रजी मोदी यांच्या हस्तुकी पिजन स्टेडियम, फातोर्डा हांगा बरोबर 4 वरांचेर जातले. त्याच प्रमाणे जवळ जवळ 10,670 athletes are going to participate in this 37th National Games of almost 43 disciplines. Technical officials, बाकीचे सगळ्यो जो टेंडर्स जे जावपाक आशिल्ले, for example, the accommodation, the catering, the transport, ह्या संदर्भात सगळ्यो काही गोष्टी सध्या चालू आसा, जोमान चालू आसा. Preparation for the hosting this games is in full swing. Overlays जे आसात ते थोडोसो आमकां पावसान मातसो थोडोसो आमकां थोडोसो व्यत्यय हाडलो. त्या बद्दल आमी कोप अप करतले, टेक ओवर करतले. बट तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की even though the opening ceremony is going to be commence on 26th of October, but we are going to start our this games minus 4 days. म्हणजे 25 तारखेच्यान मायनस 4 गेले, ऑलमोस्ट 19 तारखेच्यान आमी सुरू करतले अशें आमचें एक हें आसा. हें इतल्याच खातीर आसा की आमचो नंबर ऑफ डिसिप्लिन्स आनी स्पोर्टींग कॅलेंडर मॅच जावपा खातीर ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमी तात्पुरती वेवस्था केल्ली आसा. बट नॅशनल गेम्साचें काम हो फूल स्विंगान सुरू आसा. ओपनिंग डेट केन्ना आसता? हा? Opening, inaugural function? 26. 26. या, ऑलरेडी मेन्शन केलं.